The Vasco Saptah, which started on Sunday, concluded on Monday. This year, due to the COVID situation, the Saptah was held on a small scale. Few devotees of Dambab gathered at the temple by observing physical distancing and participated in the religious rituals. Thereafter, the Shrifal was taken in process to Karyavada and immersed. आज वास्कोन समाप्ती म्हाका दिसता खंय तरी हांगा चमत्कार घडोवन येयलेलो आसा. इतली वर्सां जाली हांव दिसता म्हाका एक 40 वर्सां हांगासर समाप्तेक येतात आमी. केन्नाच पावस पडूंक ना. हे फावटी खंय तरी फस्ट टायम पावस पडलेलो आसा समाप्तेक नाल्ल सोडटना. आनी म्हाका दिसता खंय तरी बरी गजाल आसा वास्कोंकारा खातीर. हितूर म्हाका दिसता व्हायरस आसा तो नष्ट जातलो आनी दामबाब आमकां सगळ्यांक रक्षण करतलो. हांव मागतां दाम बाबा कडेन की खंय व्हायरस जाला तेजेर खंय तरी आमकां सुटावो काडचो. सगळे टेन्स जाल्ले आसा सिच्युएशन वास्कोन. लास्ट टायम एवरी इयर खूब गर्दी पडटा समाप्तेक, पूण हे फावटी खंय लिमिटेड लोक घेवनूच आमी समाप्तीची मिरवणूक काडलेली आसा. ताका लागून खंय तरी लोकूय दुखावलेले आसा. हांव लोकांक मागतां की दुखावचें न्हू. फुडल्या वर्सा अवश्य आमकां दामबाबाच्या आशिर्वादान आमी खंय तरी बरो हांचो उत्सव दामबाबाचो साजरो करूंक खंय तरी जातलो. आनी व्हायरस नश्ट करूंक आमकां दामबाबाचोच आदार आसतलो. देव बरें करूं. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान पास्को.